नमस्कार आनी समेस्तांक माया मोगाचो येवकार दिता तुमचेच आर जे हांव शकीला शेख. कार्यावळ कोंकणी उलय लंडन फुलय at Awaaz radio 99.8 FM Southampton UK जी घेवन येता सदांच वेळचे वेळारूच. हय, आर जे रॉक वाजबाब आनी तांच्या सांगातान आसता सदांच बिहुला वाजबाय आनी अली बेग जी. तांकांय नमस्कार welcome करून तुमकां समेस्तांक नमस्कार welcome करता आनी सादर करता ही म्हजी कविता आयज जी धाडल्या आमकां कवी बाब मारियानो लुकास डिनीस, जे लावतात पालोलेम काणकोण गोंय, पूण वस्ती करतात लंडन UK. आनी कवितेचें नांव जावन आसा वेळ जो कोणा खातीरूच रावना. जाल्यार आयकुया ही कविता वेळ. वेळ पडून खेळ खेळटा ताका वेळेचें म्हत्व नासता. कसलेंय काम कर वेळाचे वेळार तकलेर आसचो ना कसलोच भार. वेळ पडून खेळ खेळटा ताका वेळाचें म्हत्व नासता. कसलेंय काम कर वेळाचे वेळार तकलेर आसचो ना कसलोच भार. वेळाक तूं सोदूंक भोंवता, वेळाक तूं सोदूंक भोंवता, पूण वेळ तुका खंय मेवता. वेळाक तूं सोदूंक भोंवता पूण वेळ तुका खंय मेवता. बरो वेळ ओगडायलो पर्वा केली ना, बरो वेळ ओगडायलो पर्वा केली ना, काम जावंक ना वेळाक शिणोंक पावना. बरो वेळ ओगडायलो पर्वा केली ना, काम जावंक ना वेळाक शिणोन पावना. वेळ रावना धांवून वेतलो, वेळ रावना धांवून वेतलो. जांकां वेळाचो चड हुस्को आसता ते काम सारकें वेळारूच कोत्ता. वेळा नेमान चलोना तर जिवितात फसतलो. वेळ रावना धांवन वेतलो. कवी बाब फुडें बरयता, सारको वेळार कामाक वचनासलो देखून ताका कंपनीन कामाचो काडलो. आपली सारकी वेळाची जबाबदारी विसरलो. आतां नशिबाक शिणोन फायदो कसलो? हें आमी सगळे जाण करतात. सारको वेळार कामाक वचनासलो देखून ताका कंपनीन कामाचो काडलेलो. आपली सारकी वेळाची जबाबदारी विसरलो. आतां नशिबाक शिणोन फायदो कसलो? पावसाच्या वेळार जाय तो पावस जोडटा, पावसाच्या वेळार जाय तो पावस जोडटा, तेच वेळार शेत रोवचें पडटा. वेळा प्रमाणे शेताक मारल्यार सारें, वेळा प्रमाणे शेताक मारल्यार सारें, ताकाच लागून शेताक भात पिकता बरें. वा. फुडें, बरो वेळ आसल्यार नशीब बरें फुलता, बरो वेळ आसल्यार नशीब बरें फुलता. वायट वेळ आयल्यार कांय जाण त्रास भोगता. वेळाची चड गरज तुका तशेंच म्हाका. कवी बाब बरयता ही उतरां, वेळाची चड गरज तुका तशेंच म्हाका, वेळाक रेस्पेद दियात सगलें बरें जाता. हे विचार आशिल्ले टॉपीक वेळ, कवी बाब मारियानो लुकास डिनीस, पालोमले काणकोण गोंय हांगासर रावपी, पूण सद्याक वस्तीत करतात लंडन UK. खूब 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 बरी कविता म्हाका आवडली, तशी तुमकांय आवडल्या आसतली. आनी मोगाश्ट न्हू, टायम आमी चिंततात की आमचे कडेन भरपूर आसा, पूण होच प्रॉब्लेम, आमचे कडेन टायम ना. आमचे कडेन जो टायम आसा तितून आमी आपले प्रणान जिवया, दुसऱ्याची भुमिका करुया नाका. हो आशिल्लो टायम जाल्यार परते अशेंच सदांच्या वेळारूच सदांच्या टायमारूच मेळुया कार्यावळीन कोंकणी उलय लंडन फुलय. तो मेरेन मोग आसचो, देव बरें करूं.